परतीच्या बोगस बापामुगाच्या बापय म्हणून आडवं नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा पाता खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासून कश्ट व्हडले हिमकोडाचेर सरांजळच्या उज्याचेर हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावय आमेन. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज प्रत्येक दनपराच्या वेळा आमी सण एकले ह्या सुवातेर हजर जाल्याव आमी त्या जेजूक आराधन करूं वाकणूक आनी स्तुती करूं. तसो जेजू आम्हा सर्वांक आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरूं दी. आयचो दीस आयची सांज आमची जण एकल्यांची आशिर्वादी जाल्ली जावन दी. प्राइज द लॉर्ड. प्रत्येक तरान आज सांगातास उपदेश आयकत आसतना आमची काळजां मन आमी परिवर्तन करचे खातीर मागया. तशेंच आमच्या सगळ्या समस्येतावन जेजू आमकां परिहार करूं दी म्हणून सगळ्या कश्टांतावन सुटका जोडून दिवूं दी म्हणून आमी मागया. आज आयसाया चॅप्टर 53 वर्स 5 देवाचे उतर म्हणटा की पूण आमच्या अपराधा लागून आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो. आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो आमच्या पातकाक लागून. म्हणजे आमी पातकी आसल्या वेळार आज जेजू आमच्या खातीर क्रुसार मेलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो फिलिपीन चॅप्टर 2 वर्स 9 फिलिपिकाराच्या पत्रांत 22:2 पळया. मनुष्य रूपान तो दिश्टी पडलो आणि आपणाकच खालतो करून आपणाकच तो खालतो गेलो ताणे मरणापर्यंत क्रुसाच्या मरणापर्यंत तो विधेय जालो. क्रुसाच्या मरणापर्यंत तो विधेय जालो. म्हज्या मोगाचेनो पळय कित्याक ताच्या विधेयपणाद्वारे आज आमकां जण एकला सुटका आनी सडवण लाभला. आज त्या जेजूची तेक त्या जेजूचे नदर लावंक जाय. हे 40 दिसा खरेंच मात आमची काळजां मन आमी परिवर्तन करचे खातीर मागूंक जाय. ह्या मोठ्या प्राचिताद्वारे ह्या आराधना एक गट्टेच्या आराधनांत आमचे जिवीत आमी जेजूच्या हातांत समर्पित करूंक जाय. मुखार ह्या देखून देवान ताका अति उंच उबारलो. देखून ताका देवान अति उंच उबारलो आणि सर नावा प्रास वर्ते नाव ताका दिले सर नावा प्रास वर्ते नाव ताका दिले. मुखार अशें ताणें खुशी वेली बागवाजय म्हणून ह्या नावाक हर एक दिमी ह्या एकच नावाक बागवाजय. ते नाव आसा जेजू नाजारातीचे जेजू सडवणेचे नाव जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर एकच नांवान आमकां बाचे बी जावन आसा. ते नांव आसा जेजूचे. आमच्या बऱ्यापणाचे नांव जेजूचे. आमच्या उदरगतीचे नांव जेजूचे.
आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभोवचें नांव जेजूचें. म्हज्या मगचेनो लाजरस जीव केल्ले नांव जेजूचें. 38 वर्सां ताळ्या दिगेन कश्ट दिल्या त्या व्यक्तीक बरें केलें नांव जसो जेजूचें. कोळेच्या पिडेन कश्ट दिल्या त्या भावाक गुण केल्लें नांव जसो जेजूचें. त्या नांवान मात्र सकत आसा म्हज्या मगचेनो. आज आमच्या पातका बोगसाणे दिवचें एकच नांव जावन आसा जेजूचें. त्या खातीर त्या कुर्सार आमची दिश्ट काचोवया. आज आमची काळजां मनां परिवर्तन जायची जाल्यार आज त्या जेजूचें एकच नांव आकाशाच्या सकयल पृथ्वीच्या वयर मनशा कुळाच्या बाचेवेचें नांव जावन आसा जेजू. मुखार सर्गी संसारी आणि पाताळी आणि परगटीचे म्हणून हर एक जिबेन देव बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हणसोमी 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 जेजू ख्रिस्त म्हणसोमी. सगळं असकत काय असं म्हणत नाही हिरार आहे खावचेने पितीसपणाची मोड आमचे जैत वेल्ल्या वेळा चंचल जाल्यार कंगाल जाल्यार सोलवणी आयिल्ल्या वेळार एकच नांव जावन आसा तें जेजूचें नांव जावन आसा. रोमन्स चॅप्टर 10:13 पळय. रोमन्स चॅप्टर 10:13 रोमाकाराच्या पत्रांत 10-13 वळी पळय. पवित्र पुस्तक सांगता ते त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2:21 दंतुच कृत्या 22:2 तेद्वा सुमेचें नांव उलो मारतला हर एकल्यांक सडवण लाभतली. तेद्वा सुमेचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण मेळटा. रोमन्स चॅप्टर 10:11 पळया. रोमन्स चॅप्टर 10:11 अपूर्बायन देवाची तर आज आमकां म्हणटा की पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत मानतलो कोणूच लजे पडचो ना. केदींच लजेक पडचो ना. केदींच लजेक पडचो ना. प्रत्येक तरान देवाची तर म्हणटा की आमकां आज ताका सत मानतलो तो केदींच लजेक पडचो ना. कित्याक आज सगळे आज आमचे लज तो आमचे तोंड पयस करतलो. परतून जफाने चॅप्टर 3:18 पळय. जफाने चॅप्टर 3:18 त्या वेळ हांव तुझे निर्भागपण पयस करतलो ताची लज तुका आणखी भोगूंक पडची ना. ताची लज आणखी तुका भोगूंक पडची ना. पळय परतून म्हणटा आयकाय घडीभर हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो ताची लज तुका आणखी भोगूंक पडची ना. सगळे आमची लज आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण आमची सगळी अडकळ्यो ताणें ताचेर घेवन म्हाका आनी तुका ताणें सुटका लाभयला. त्या खातीर आज आमी ते जेजूचें नांव उंच उबारया. ते जेजू थंय एक जावन रावया. वायटा पाठ करया. दैवीक सत्यान बरया. ताचे थंय एक जावन रावया. आज आराधनांत ते जेजूचेर दिश्ट लावन ते सोम्या तूच म्हजो आसरो तूच म्हजो सडवंदा तूच म्हजो आदार तूच म्हजो जीवदातर म्हणून आमी उत्साहान ह्या वेळार म्हणया. सगळी तिमी घालया म्हज्या मगचेनो. आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका मुच्या बापा म्हणून त्या बापाक पुता पवित्रत्म्या आराधन कर म्हणया. देवा बापा आराधन तुका मुच्या बापा महिमा तुका सस्नाक महिमा तुका सस्नाक महिमा तुका सस्नाक महिमा तुका सस्नाक आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका सगळे जीवदातर आराधन करूया. आमकां रस देवा आमकां सांबाळच्या देवा आमकां पोसच्या देवाक आमी आराधन करूया. ताका आमी वाखाणया ताका आमी दिनवासया ताका आमी स्तुती करूया. महिमा तुका ससना महिमा तुका आराधन तुका जेजू क्रिस्ता आराधन तुका जेजू क्रिस्ता आराधन तुका मुशा जेजू आराधन तुका जेजू क्रिस्ता तो जीवदातर आराधन कर म्हणया वेळार महिमा तुका सस्ना महिमा तुका
सस्नाक सस्नाक महिमा तुका सस्नाक सस्नाक महिमा तुका सस्नाक सस्नाक आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका पवित्र आराधन तुका पराक्लिता आराधन तुका पराक्लिता महिमा तुका सस्नाक सस्नाक महिमा तुका सस्नाक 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 महिमा तुका सस्नाक सस्नाक महिमा तुका सस्नाक सस्नाक महिमा तुका सस्नाक सस्नाक महिमा तुका सस्नाक हालेलुया धनी आमचे हात वयर बनवणी आवडणार हालेलुया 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 त्याचे जो आराधन करूया जणेकले विश्वासान माग्या वडा त्याचे सकत आमचे जीविता वळणमध्ये वडा ताका सिर्फ अर्घ दिया ताका आराधन करूया ताका आराधन करूया ताका वाकणया ताका दिनवासिया ताका स्तुती करूया आम्ही वडार ते जीव तर आम्ही आराधन कर म्हणे आम्ही वडार ते जीविताच्या सागराक आम्ही आराधन कर म्हणे वडार आमच्या सडबंदराक आमच्या जीविताच्या सागराक आम्ही आराधन करूया हालेलुया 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 त्या एवकरिस्तांतल्या उंड्याच्या जेजूचेर आमची दिश्ट कांचोवया जेजू म्हणटागी लूक चॅप्टर 12:7 वही तुमच्या माथ्याचे केस लेकून सक्कड मेजून दवरल्यात तुमच्या माथ्याचे केस लेकून सक्कड मेजून दवरल्यात देखून भिया नाकात जायत्या गिरबूच्या प्रास चड मोलादीक तुम्ही देखून भिया नाकात तुम्ही जायत्या गिरबूच्या प्रास चड मोलादीक तुम्ही म्हज्या मोगाच्या न्हू सकाळच्या शिकवणेंत आमी म्हण आयकले की देवान आमकां विसरून काण घेतला हांगा म्हणटा की आमकां तुमी भिया नाकात कित्याक तुमी मोलादीक जावन आसात तुमी मोलादीक जावं फुरो आज सलवणी आमच्या जिवितांत दिसान दीस जैत भरून आमकां सकयल घालून पातकाच्या वाटेर जावं फुरो आयज खंय अस्कत काय सांपडल्या जावं फुरो आज जेजू आयला पातक्यांक बाचेबिला पोवंक पातकांत सुटका जोड दिवंक एक नवें जिवीत म्हाका आनी तुका प्राप्त करचे खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो हांव आयला भाग्यवंता खातीर न्हय पात्या खातीर म्हणटा जेजू असं असल्या सुमयांचेर एक घडी आमची दिश्ट आमी कांचोवया साम चॅप्टर 3:8 म्हणटा की सर्वेस्परा थंय आसा ताराण सर्वेस्पर आसा ताराण तुजे परचेचेर तुजो आशिर्वाद पडूं साम 9:10 म्हणटा की तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय तुका सोदतल्यांक तूं केदीस सांडून घालचे तसलो देव न्हय आमचे दिश्ट त्या जेजूचेर कांचून त्या जेजूक आमी आराधन करया एक घडी म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे जिवीत त्या जेजूच्या हातांत समर्पीत करया तोच आमचो आसरो तोच आमचो परवसो तोच आमचो जीवदाता जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या आराधनांत आमी भितर सरता आसतना आमची उण्यापण आमची अस्कत काय जेजू मुखार उबारया आज देवाची उतर म्हणटा की आमकां
Proverbs chapter 17 verse 22 संतोष परीस काळीज कुडीक भलायकी पूण कंतिश्ट मोन हाडा सुकयता. आज संतोष परीस काळीज तुका फोवो जायचे जाल्यार Psalm 51:10 म्हणटा की एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल. दावीद राय म्हणटा आज तो जेजू मात्र एक नवे काळीज, एक नवे सकत आमचे दिवंक साध्य आसा. एक निर्मळ काळीज तो जेजू मात्र आमकां दिवंक साध्य आसा. आज निर्मळ काळीज रचून दितलो जेजू आमच्या सांगात हजर आसा. तर जेजूक सांगा पोरणे कितें जाल्यार सोडया आमी. जावं फुरो नेगेटिव्ह, जावं फुरो तेच विचार, तेच खंत आमच्या मतींत येवन आसा, तेच बेसराय, तेच दूख, तेच इराराय, तेच अस्कतकाय, तेच असमाधान आमच्या जिवितांत जैत वरते आसा. जावं फुरो आज त्या जेजूचेर पातकेक दवरया. तीच पातकाची संवयो, तेच वायटपण, तेच मेळेपण आज आमी भाग्यवान जाया. जेजूच्या मोगा लागीं एक समरोवया आनी ते जेजूक आराधन करतना म्हणा, जेजू म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें जिवीत तूं परिवर्तन कर. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. वायटांतल्यान म्हाका सुटका लाभ म्हणून मागया. जाता जाल्यार उबे रावा, जाता जाल्यार दिमी घाला, जाता जाल्यार आमचो हात आमचे उक्त दवरया. सगळी समस्या कितले लोक ह्या दिसांनी रडून आसात, कश्टान आसात, दुखान आसा. आज ते कश्ट तुमचे जैत व्हरचे ना. सगळे जेजूचे आतां सरेंडर करा, समर्पण दिया. विश्वास पातये त्या आराधनांत येवकरिस्तान जेजूचेर पातयेणी दवरा. कित्याक आमकां सुटका आनी सडवण दिवंक शकता तसलें एकच नांव ते हे संवसाराक आयिल्ले जेजू. जेजू त्या नांवान देवसार फळटा, त्या नांवान पिडा बरी जाता, त्या नांवान आमची मोतीक समाधान मेळटा, त्या नांवान हर एक दिसा शांती समाधान लाभता, त्या नांवान आमकां बरेपण लाभता, त्या नांवान हर एक दिसा आमकां सुख संतोष मेळटा. त्या नांवा खातीर आज आमी आराधन करया. एकच नांव सगळ्या मनशा कुळाचे सुटकेचे आनी सडवणेचे. आज म्हज्या मोगाच्यान एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर आज देवाचे 2 verse 21 म्हणटा की सुमयेचें नांव उलो मारतना हर एकला सुटका, सडवण, थाराण मेळटा. रोमन्स चॅप्टर 10 verse 13 सर्वेस्पराचें उलो मारतल्या हर एकला बाचें मेळटा. आमी उलो मारया ते जेजूचें नांव. कम एंड वर्शीप म्हणून ते जेजूक आराधन करया, ताका वाकणया, ताका दिनवास म्हणया. वळा रॉयल प्रीस्टहूड, Royal priesthood, come and praise him. come and praise him. Holy nation, Holy nation, worship Jesus, our Redeemer. our Redeemer. He is precious. He is precious, King of glory. King of glory. म्हज्या मोगाच्यान आमच्या मोतीन खंयची समस्या आसा जेजूक आमी समर्पण दिवया. ह्या आराधनान भाग घेता आसतना समेची वर्ती सकत आमचे वळोवन दी. येवकुरिस्ताच्या किरणान भलायकी आसा. जावं फुरो हॉस्पिटलान आसात आमी, जावं फुरो पिडेन वळवळटा, जावं फुरो कश्टान आसा, जावं फुरो दुखान आसा, ह्या आराधनाचेर आमी त्या जेजूचेर पातयेणी दवरया. आज देवाचे उतर म्हणटा की आयझाया 66 verse 13 जसं एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयता. जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटली, जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. बारूक चॅप्टर 4 verse 30 म्हणटा की जेरुसलेमा धैर्य धैर्य धैर्य, जाणें तुका तुजें नांव दिलां तोच तुका बुजयता. जाणें तुका प्रकाश ह्या वेनसी खंयचें नांव तुका दिलां तोच देव तुका बुजयता. तोच जेजू, तोच सर्वंदार, तोच जीवदाता, तुका रचलो देव, तुका सांबाळचो देव, तुज्या नांवान उलो केल्लो देव, आवयच्या गर्भान तुका रचलो देव, आज तोच देव तुका बुजयता. तोच देव, तोच देव, तोच देव. त्या जेजूक आराधन कर म्हणे. कम एंड वर्शिप. Come and worship. रॉयल प्रीस्टहूड. Royal priesthood. Come and Come and praise
जेजू तुका आम्ही आराधन करता जेजू तुवें सांगलाय तूं सामको बुजयताय जेजू तूं सामको बुजयताय जेजू जेजू उलो मारी आमी वळा Luke chapter 18 verse 7 जसे तसे जाल्यार आपणा लागीं तिसरात बोब मारतल्या आपल्या विसरल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गी तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्यांक आपल्या विसल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गी तांकां आदार दिवच्यान तो आणखी गाळाय करीत गी आणखी तो गाळाय करचो ना त्या खातीर देवाची उतार म्हणटा की आमकां लूक चॅप्टर 18 वर्स 27 पूण जेजून जाप दिली मनशाक ते असाध्य जावयेत पूण देवाक ते साध्य रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 म्हणटा की पवित्र पुस्तकी सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लचे पडसून आमचे दोळे उक्ते करा युक्रिस्तांतले जेजूचे दिश्ट कांसया ताका सत म्हणटलो तो कोणूच लचेक पडचो ना तुमची लज आज जेजू पयस करतलो दोन्ही हात आमचे जाता जाल्यार वयर बारया सगळे खंत बेजाराय जावं कामाचे समस्या रीण अस्कत काय आज जावं आमच्या घर येला म्हाका येता म्हणला विंगड समस्या आमी कश्ट जावं संसार बरो आसल्या कश्ट जाल्या दुकान आसल्या रडोन आसल्या इरान सापडल्या हर एकल्या भावबण्या ते जेजूच्या समर्पित कर आमी जण एकले हालेलुया म्हणून स्तुती कर मागता आसतना समेची वर्ती सगळं जण एकल्याचे वळून चित्र मागया वेळार सुमेची दैवी सगळं आमच्या वळून द्या वेळार जेजू आराधना तुका जेजू वाकणी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वंदन तुका जेजू वाकणी तुका जेजू हालेलुया जेजू सणकले म्हणया वळा जेजू ते जेजूचे वर्ते नाव आमच्या जिवितार वळून द्या वळा सगळं बंदकणीत होते जेजू आमकां सुटका लाभोंदी खंय तुज्या कुडीचेर गांठ आसा खंय पिडेन वळवळून आसाय डॉक्टरान जायना म्हणला जांफ्रो मोतीक असमाधान रावोंक जायना इवन सुसायडीची चिन्ह तुमच्या जिवितान येता जांफ्रो वायट संवयो तुमचे जैत वर्ते आसा जांफ्रो मुझे जेजू संसार बरो आज कितली बाबडी वायट संवयेक सांपडला जेजू वायट संवयेच्या हातान कष्ट नासा जेजू टेंशन कष्ट आयल्या वेळार परतून त्याच संवयेक ती वळख जाला त्या बंदकणी सुटकला पळय जेजू एक नवें जिवीत तांकां प्राप्त कर जेजू येसुया तुजेर आज नदर लावन तुजेरच विस्वासान मागता आसतना असले सगळें वायटात असले सगळें सांगलेत असले सगळें अस्कत घेता असले सगळें इरा रयता असले सगळें बंदपणीत आमकां सुटकला पळय तुजेर बाबत दवरूंक आज आमची काळज जामोना तुज्या हातान समर्पित हांव जेजू विस्वासान तुका आराधन करूं आमची काळज जामोना तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू सगळ्या बंदपणीत आमकां सुटकला पळय जेजू सगळे आमी वडातळा म्हणे आमी जेजू उला मरे आमी जेजूचे नाव एकच नाव ते एकच नाव सगळ्या मनुष्य कुळाचे बाच्या बेचेनी सुटकेचे सडवणेचे एकच नाव ते हर एकल्या बाबड्यान सुटकानी सडवण लाभोवचे एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 4 वर्स 12 कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नाव अख्ख्या संवसारात देवान मनुष्याक दिले ना अख्ख्या संवसारात एकच नाव ते मनुष्य कुळान दिले जेजूचे नाव बाच्या बेचे सुटकेचे आशीर्वादाचे आणि बेसामाचे नाव जावन आसा जेजूचे जेजू
जेजू जेजू जेजू जेजू जेजू Acts of Apostles chapter 3 verse 26 म्हणटा की देखून तुमच्या मदल्या हर एकल्यान आपले खोटेपण सांडून देवा ते परतुच्या खातीर तुमकां आशीर्वाद दिवच्या देवान आपल्या पुताक मेल्ल्यांतले उठोवन तुमच्या सरशीन पयलो धाडला तुमच्या सरशीन पयलो धाडला त्या जेजूक आमी आराधन करया ते जेजू वाकणटा आसतना ते एक मोठीक समाधान सगळे उणेपणाची अस्कतेची सकत आमचे तान पयसरून दे वेळार Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glorify your name, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah. We glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. महिमा तुका वाकडी तुका जेजू हालेलुया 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 जण एकली एवकरिस्तांतल्या जेजू लागी आमचे दिश्ट कांसोवया ह्या वेळा काकू दारा जेजू लागी काकू ती खातीर उलो मानया आनी जण एकले सांगात म्हणून म्हणया सतमंता देवा सर्वविदारा बापा सर्गानी प्रितुमीच्या रसनारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भे संभवलो आमकां मरियेंत जन्मलो पोंस पिलाते काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार झडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्वपवित्र देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तां जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी घेतालो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतात पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. Deuteronomy chapter 28 verse 8 तुझ्या कोठाराचेर तुवें हाती घेतल्या सर कामाचे सर्वीस आपलो आशीर्वाद घालतलो सर्वीस तुजो देव तुका दिता त्या आदेशान तुजेर आशीर्वाद घालतलो आज आशीर्वादा खातीर माग्या सोम्या आशीर्वादीत कर आमकां बेसांवांनी बर म्हणून माग्या आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज चमकावन तुजे सर्गते संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Matthew chapter 11 verse 28 येया म्हजे सर्जन समेस तुमी कश्ट दिला न्हू आमचे सगळे कश्ट दूख इराराय वोचे ते जेजूचेर समर्पीत करया आमचे वोचे घेवंक तो तयार आसा आमचे वोचे उखलतलो तो सोडवंदार आमच्या सांगाता आसा नमान बरे कृपेन भरलेले समितीचे सांगाता स्त्रैम ते दुसरे वन स्त्रैम फॉर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमोप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Matthew 6:33 देखून सोदा तुमी पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तू तुमकां तो दितालो नमान बरे कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रैम ते दुसरे वन स्त्रैम फॉर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमोप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Deuteronomy chapter 28 verse 3 and 4 आशीर्वादी जातलोय तूं शहरांत आशीर्वादी जातलोय तूं गांवांत आशीर्वादी जातले तुजे कुडीचे फळ नमान बरे कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रैम ते दुसरे वन स्त्रैम फॉर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमोप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 7 verse 1 सर्वेस प्रमुचे देवा तुझे थंय हांव आसरो घेता महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. जण एकली आमी सांगाता म्हणून म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणा पासून. Psalm chapter 65 verse 2 कित्याक तूं आमचे प्रार्थन आयकताय सगळे मनशाकूळ तुजेशी येता तूं आमचे प्रार्थना आयकताय आनी सगळे मनशाकूळ तुजेशी येता परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा Psalm chapter 130 verse 1 and 2 आमकां हर एक वेळा आमी आयकला आपूर भायर म्हणटा की गुंडायन हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विणवणेच्या ताळ्याक तुजें कान चीन दिवं
आज आमची विनवण्यो त्या जेजूच्या मुखार उबारया. आज आमच्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुझे कान चिंत दिव. आज आमची विनवण्यो सगळी त्या जेजूच्या ते समर्पित करतना पयल्या मिस्त्रांत आज विनवण्यो दिव्या समर्पया आमी सुमयेच्या हातांत. आज मागया काम नासल्या खातीर, कामाचे कामांत प्रॉब्लम असल्या खातीर, असमाधान असल्या कामांत जायते त्रास आसा, इवन सारके 5 दिनांत इवन आमकां थोड्या जाणांक कामच मेळना, विजिटींग विजार गेला जावं फ्रो, इवन विंगड सुवातेर काम ना, विजाची समस्या आसा. आज सगळ्या कश्टांत हांव तो जेजू निवारून दी. आज कामनांतल्या बाबडे विशेष ती मागया. कितल्या लोकांनी डिवायन मसीन पेटिशन घाला आनी आज मागता आसतना मागया तांची विजाची समस्या इल्लिगल कितली बाबणी आसात, पाटी येवंक जायना, तांणी कितें एक आज बऱ्या कामां हात घाला. आज मागया तांच्या खातीर इमिग्रेशनचे प्रॉब्लेम आसा, जावं फुरो विंगड समस्या आसा, विजा लागना, जावं फुरो चड वर्सां रावल्यात, जावं फुरो तुमी आज जेजूक जाणा, जेजू कळीत आसा तुमकां कशें राखायचें आनी सांबाळचें म्हणून. त्याच जेजू लागीं काम नासल्या खातीर, विजाची समस्या असल्या खातीर, सगळ्या संकश्टां असल्या भाव भयणांक सुमयेच्या हातांत समर्पित कराय मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुमयानी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या साम चॅप्टर 125 वर्स 2 म्हणटा की जसे पर्व जेरुसलेम वेडो घालता तसे सर्वेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता, आता आनी सदांकाल, आता आनी सदांकाल जसेच सर्वेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता. आज मागया म्हज्या मोगाच्या न्हू, तुमची कुटुंबां कश्टान आसा, तुमच्या कुटुंबांत समाधान ना, एकामेका पळयल्या जायना, दुस्मान काय आसा, भाव भयण्यां मदें, घोव बायल्यां मदें, भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें, जावं फुरो मांव माय सासू माय या मांव आनी प्रत्येक तरेन आज तांचे आज आमच्या कुटुंबांत जावं फुरो विंगड रितीन समस्या आसा, हाताखाली कामां पावता पावना, बिजनेस लॉस जाला, पयशे अंत जावं फुरो खंयची वाट दिसना, पिडा दिसान दीस आमच्या कुटुंबांत जैत वरते आसा, इराराय झगडे दिसान दीस आमच्या कुटुंबांत जैत वरते आसा. आमचे हात आमी उक्ते दवरया. आमची मात्र न्ही, संवसार भर आसली सगळी कुटुंबां ते जीवदातारा लागीं समर्पित कर. मागे रिपीट करया. सुमया जेजू आज आमी मागता सगळ्या संवसारांत असल्या ह्या आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वादीत कर. कुटुंबांत असल्या सगळ्या वायट संकळेतावन आमकां सुटका लाभय जेजू. आमची कुटुंबां माया मोगाची, देव भिरांतीची, तुझ्या संगत एक जावन रावची असली कुटुंबां जावं दी जेजू. जेजू आमच्या कुटुंबांत असल्या दुबळेकाय, इराराय, बेजाराय, अस्कतकाय पयस कर जेजू. सुमया जेजू आमच्या कुटुंबांत असली वायट संवयो पयस कर जेजू. सुमया जेजू सगळ्या कुटुंबाक तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर, तुझ्या ध्यानान भर, तुझ्या फळान भर, तुझ्या सत्यान भर. हालेलुया. म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरीपात आमची आनी
सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणा Psalm 119 verse 101 Psalm 119 verse 101 वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दिता आज पाळो दिता वर्स 119 वर्स 103 तुजी बासुणी म्हजे जिबेक कितली मधुर म्हज्या तोंडाक मोवापरा चड गोड आज माग्या वायटाच्या मार्गार आज वायटाच्या मार्गार तावन आमच्या तरणाट्यांक भुरग्यांक सुटका आनी सडवण मेळचें तर माग्या आमी थोडी जाणां सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिस्कळपण वेबिचार अनैतिक संबंधात आज ही देवसरची पुस्तवणी ही देवसरची मांडावळ ही देवसरची कामां आज माग्या ते जेजू लागीं असल्या संवयेंत सुटका लाबोय गाणी शिराप वर्सान असो कोर्टान केस घाल दुसऱ्यांची वस्तू नागोवची आज माग्या असली संवयो आमकां सोड नसून दी जेजू थंय एक जावन रावन पवित्रपणान जिवनची कृपा आज जण एकल्यांक तसो जेजू आमकां फावो करूं दी वायटातून आमकां मेकळे करून दी माग्या सुम्या जेजू आज आमी उलो मारता सुम्या जेजू वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका सुम्या जेजू वायटाच्या मार्गार चलतल्या संसार भर आसल्या तुज्या भुरग्यांचेर दया दाखय वायटातावन तांकां निवार जेजू एक नवे जिवीत तांकां फावो कर जेजू वायटा पाट करन पाताक रडोवन जिवीत बदलूंची कृपा जण एकल्यांक फावो कर सुम्या हालेलुया हालेलुया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर पात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर पात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर पात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर पात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर पात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर पात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर पात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर पात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर पात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर पात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या Psalm 115 वर्स 13 सर्वेस्पर भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो सर्वेस्पर भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आज माग्या परतून Psalm 115 वर्स 11 सर्वेस्पर भियान चलतलो न्हू सर्वेस्पराचे विस्वास दवरा तो तांचो आदार आनी तांची ढाल आज माग्या प्रत्येक तरान भुरगीनांतल्या हर एकल्या भाव कपल्साक जेजूच्या मुखार उबार या Psalm 113 वर्स 9 बरोवन घ्या वांजड्या स्त्रियेक भुरग्यापणाची संतोषभरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक तो दिता आज परतून म्हणटा वांजड्या स्त्रियेक भुरग्यापणाची संतोषभरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक तो दिता हान्नाक देवान भुरग्यांचे देणे प्राप्त केले तसो देव आज आमच्या सांगाता आसा
माग्या आज सैरीकनातल्या हर एकल्या भाव भयणांक जेजूच्या हातान समर्पित कर माग्या विशेष रितीन आयच्या दिसा माग्या प्रत्येक त्याला लाखांनी करोडांनी रिणार आसात वाटस ना असल्या संकष्टांक आणि कष्टाक सांपडल्या जण एकल्या भाव भयणांक जेजूच्या हातान समर्पण दिवया आज म्हणटा साम 111 वर्स 5 आपणा भियोन चलतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता आपल्याक भियोन चलतल्यांक जेवंक खावंक दिता तुम्ही रिणार आसा जावं फ्रो बिजनेस डाऊन जाला जावं फ्रो वाटस ना कांगाल जालात थकोन गेलात इराऱ्यान बुडल्यात समर्पियात जेजूच्या हातांत साम 112 वर्स 4 म्हणटा की प्रामाणीक मनशांक काळोखांत उसवाड कसो परजळटा काळोखांत उसवाड कसो आज जावफ्रो भिरांत आसा कवचणी आसा तुमच्या जावफ्रो खंयचे उणेपण आसा तुमकां कोणी कितें म्हणलां आज देवाचें उतर म्हणटा उसवाड कसो परजळटा तूं आयच्या दिसा भियानाकात असल्या काल्पनिक काणयेचेर विस्वास दवरनासतना जीव दाताराचेर विस्वास दवरन ताचेर पातयेवन आमी जण एकले दोनी हात वयर भरया सगळे समस्ये आमी समेच्या हातान समर्पण दिवया खंयची गरज कोर्टान केस आसा गी जैलांत आसात गी इवन भायर वचून ट्राय करना आसा गी एजंटा खंयचे पयशे दिले गी आणकी विजा येवना गी इवन खंयचेय प्रॉब्लम जाला गी विजा लेट जाला गी अंबेसी बंद आसा गी खंयचीय समज घर अर्ध्याक रावला गी भाड्याच्या घरांत आसा सगळे समस्ये जेजूच्या समर्पित करा मी सांगता म्हणूया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पांचवा मिस्टर माग्या सगळ्या पिडेवंता जेजूच्या हातान समर्पण दिवया खंयची पिडे आमच्या जैत बरत आसा ल्हान भुरगीं जावं विंगड पिडे आसता जेजूच्या हातान समर्पित करता आसतना आमी समर्पण दिया आमच्या भगवान बाबसाहेबाक कार्डिनलांक सगळ्या आर्च बिस्पांक याजकांक धर्म भयण्यांक डिकन्सांक आनी तशेंच माग्या आमी सगळ्या सेमिनरींत शिकच्या ब्रदर्सांक आनी सगळ्या लायकांक आनी तशेंच डिवायन मसी कोंकणी मागण्या जमोतेक ते सांगता म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर फादर रॉक मायकल या उपाध्यक्षान अपूर्व शिकवण दिवन आम्हा सर्वां खातीर आमचे खातीर मागतालो त्या जेजूचेर आमची दिश्ट कांसोवया त्या जेजूकच आमी आराधन करया
Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Adore you, Jesus. Adore you, Jesus. Adore you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 God gave 10 commandments to Moses. देवान मोइचेक 10 उपदेश दिले. God called Moses देवान मोइचेक आपयले. and he gave them 10 commandments. आणि ताका 10 उपदेश ताणे दिले. He gave the 10 commandments in the form of 2 tablets ते 10 उपदेश 2 फातराच्या रूपार ताणे दिले. on 2 different stones. 2 वेगळ्या फातरांचेर ते आसले. All the commandments were written सगळे उपदेश तांचेर बरयल्ले. and God gave it to Moses. आणि तेंच देवान मोइचेक दिले. In first tablet, पहिल्या त्या फातरांत 5 commandments. 5 उपदेश बरयल्ले. In the second tablet, आणि दुसऱ्या फातराचेर another 5 tablets. अनेक 5 उपदेश. Now all these tablets आता हे 2 फातर were made up of stone. ते सगळे फातर आसले. It refers ताचो अर्थ जावन आसा that anything is written on the stone की जे कितें आमी फातराचेर बरयता cannot be wiped. ताका केन्नाच आमकां पुसून काडूंक जायना. So this predicts देखून ते आमकां or सांगता it refers वा ते अशें सांगून दिता that the commandment की उपादेश that the Lord gave जे देवान दिले is indelible. ते तांकां आमकां मोडूंक जायना. It is permanent. ते शाश्वत जावन आसा It ते. cannot be removed. ताका आमकां काडूंक It is जायना. universal. ते सगळे संवसारा It is खातीर for all आसा ते. generation. ते सगळ्या पिळगें खातीर From आसा the ते. beginning till the end, सुरवातीतावन अखेर the पर्यंत commandment of God देवाचे उपादेश is valid ते खरे आसा ते and to be practiced by every man and woman. आणि हर एका दादल्यान आणि स्त्रियेन ते And that's how पाळचे. we are here, आणि देखूनच सांगा आमी आसा children of God, देवाची भुरगीं disciples of our Lord Jesus Christ, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची brothers and शिसा sisters of our Lord Jesus Christ, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची भावा भयणी to practice those commandments in our life. आमच्या जिवितांत 30 उपादेशा पाळूंक. The first 4 commandments तर पहिले 4 उपादेश speaks about God, ते देवा विशयान that उलयतात. how should we relate to God, कशे ते आमी देवा सांगात संबंध जोडीचे. how should we behave towards God. आमी कशे देवा थंय संबंधान आसाचे. But from the 5th to the 10th command पूण 5वे तावन 10वे पर्यंत उपादेश speaks about our relationship with each other, ते आमचे एकामेका सांगात आसले संबंध relationship with of human being with one another. जावंक पुरो मनशाचो संबंध एकामेका सांगता. And after the relationship with God, देवाच्या संबंधा उपरांत my behavior towards my fellow being, म्हज्या सगळ्या मनशा सांगता आसलो म्हजो आचरण. and it begins with आणि तो सुरू जाता त्या उपादेशांत. and the most important people in our life आमच्या जिवितांत असले सगळ्यान गरजेच्या after मनशा God and our सांगता. Lord Jesus Christ, आमच्या बापा आणि तशेंच जेसू who उपरांत resembles God himself in our life, जी आमच्या जिवितांत देवा कसे दाखवून दितात. that is none other than our own parents, ते जावन आसात आमचे आवय बापे, our father and mother. आमचे आवय आणि आमचे बापे. And the commandment says, आणि चौथो उपादेश सांगता honor your father and mother. तुझ्या आवय बापेक मान दी. But it does not say that just you honor your father mother. पण ते अशेंच सांगना तुझ्या आवय बापेक मान दी म्हणून. It comes with a blessing. ते एका बेसावा सांगता येता. It comes with the promise ते एका बसवणे सांगता येता that if you honor your father and mother, की जर तू तुझ्या आवय बापेक मान you will दिताय, enjoy the long life. तू लांब बावची येतलोय. The Lord is going to give you long life. सो मी तुका लांब बावक दितलो. And the only condition is आणि ताच्या खातीर एकच that स्थिती, you honor your father and mother. एकच सामी करीचे आवय बापेक मान And that's दिचे. what we find आणि तेच सामी पळयता in Exodus chapter 20 verse 12. निर्गमनावस्वर 20:12. तुझ्या आवय बापेक मान दी आणि अशे सर्वीस पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तुका लांब बावक मेळटले.
The same version we find in New Testament as well. तेच समय पळयता हांव नव्या सल्ल्यांत When St. Paul speaks to the Ephesians. थंयसर सान पाऊल एफेसकारां लागीं उलयता. In Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. एफेसकारांक बरयल्ले पत्र वचवर 6 वळी 1 And very ते 3. especially in verse 2. आनी खेरीत भशेन दुसऱ्या वळींत St. Paul is giving the message to the Ephesians. थंयसर सान पाऊल एफेसकारांक That संदेश honor your दिता. father and mother. तुझ्या आवय बापेक मान And दी once you म्हणून. honor your father and mother, आनी एक पुटी आवय the बापेक मान God will दिता grant you long life. देव तुमकां लांबावक दितलो. तुझ्या आवय बापेक मान दी हो उपादेश भासवणी दिवंक पावलो. ती भासवणी अशी, हाचे वरवीं तुका बरेपण लाभतले आनी ह्या संवसारान लांबावक तुका मेळटले. So my dear friends, तर मोगाच्या इश्टानो, all of us wants to live long. आमी सगळी लांबावक We जियोंक wants to be आशेता. happी in our lives. आमी जिवितान संतोष भरीत And the जावंक only आशेता. condition the Lord gives. पूण देवान दिवची आमकां एकच सत्य In जावन fact, the आसा. Lord is giving us the promise ताच्या बदलाक आमकां देवीक that भासवणी if you love दिता. your father and mother, जर तुझ्या आवय बापायचो तूं मोग you will करताय, enjoy the long life. तूं लांबावक जियेतलो. But it's not, St. Paul does not stop here. पूण थंयसर सान पाऊल रावना. He said the Lord will bless you in your life. तो सांगता देव तुमकां तुमच्या जिवितान आशीर्वाद And similar दितलो. thing, आनी तशेंच Jeremiah also spoke. जेरेमियाय उलयता. Prophet Jeremiah said जेरेमिया प्रवादीन in सांगले chapter 35 verse 18 and 19 अवस्वर 30 आनी 5 वळी 18 आनी 19 that God will not only give you long life, देव फकत तुमकां लांब आवक but the दिनातलो, Lord will give you abundance blessing in your life. पूण धराळ मापान तुमकां आशीर्वादाचो The दितलो. life full of blessing. तुमच्या जायत एक आशीर्वादांनी भरले It is not जीवित. going to be an empty life. ते एक रीते जीवित It is जावंचे not ना. going to be a sorrowful life. ते एक जावंक पुरो दुखांचे It जीवित is not जावंचे going to ना. be a struggling life. ते फकत आमी कष्टांचे जीवित Because the जावंचे God ना. gives you blessing through your parents. तुमच्या आवय बापायद्वारे देव तुमकां So once you honor आशीर्वाद your दिता. parents, तर तुमच्या आवय बापायक मान once you दिता honor ना, your father and mother, तुझ्या आवय आनी बापायक मान दिता you ना, are honoring God Himself. तुम्ही देवा कसे थंयसर मान Because दितात. that is the commandment of God. कित्याक ते जावन आसा देवाची And when we उपादेश. fulfill the commandment of God, आनी देवाचे ते उपादेश आमी we पाळटाना become obedient to God. आमी देवाक खाल जाता. And the Lord said, आनी सर्वीस पर म्हणटा obedience is better than sacrifice. खालतेपण सॅक्रिफिसाक आनी वर्ते So when we जावन आसा. fulfill the God's will, तर केन्ना देवाची खुशी आमी when we पाळटा, fulfill the God's command, केन्ना देवाची उपादेश आमी and पाळटा, when we love our parents, आनी केन्ना आमच्या आवय बापायचो आमी मोग our करता, father and mother, आमच्या आवयचो आनी आमच्या the बापायचो, Lord fills our life. तेन्ना देव आमच्या जिविताक He gives us भरता. long life. आमकां एक लांब भावक तो दिता. Long life full of blessings. आशीर्वादांनी भरिल्ली एक लांब भावक. Blessings in abundance. धराळ मापांनी आशीर्वाद. And that's what we find आणि तेच आमी पळयता. in Jeremiah chapter 35, जेरेमिया अवस्वर 30 आनी 5 verses 18 and 19. वळी 18 आनी 19. तुम्ही तुमच्या बापय जोनादाची आज्ञा पाळची देखून आणि ताचे सगळे नियम सांभाळून ताणे तुमकां फरमायले ते सगळे केले देखून दळबारांचो सर्वीसपर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, म्हजे सरोवर रावंक रेकाबाच्या पुता जोनादाबाक केदीनसेक वंशज मेळनासतना बेचेना. Yes, my dear friends, वै मोगाच्या इश्टानो, if we need to have a good life, जर एक बरी जिवीत आमकां जाय, if we need to have a blissful life, जर एक बरी संतोषाची if we जिवीत आमकां need to have a जाय, blessingful life, जर एक बेसावांनी भरले the only जिवीत thing आमकां that we जाय, need to do in our life, आमच्या जिवितांत आमी इतलेंच the first and foremost, पहिले सुवातेर honor your father and mother, आवय आनी बापायक आमी मान and the Lord will दिवचे. bless you in abundance. आनी धराळ मापान देव तुमकां आशीर्वादीत करतलो. Solomon साल्माव was known as the most intelligent person. ताका जायते जाणवायचो मनीस पूण आमी जाणाव. In the Old Testament, पोरण्या सल्ल्यांत he is known as the wisest man. तो सगळ्यांत ती बुद्धवंत मनीस पूण आमी And सांगता. when Solomon was full of wisdom, आनी जाणवायन तो भरिल्लो. he wrote the book of Proverbs. ताणे मुनयोंचे पुस्तक बरयले. And there he speaks आनी थंयसर तो उलयता. in chapter 1 verse 3 अवस्वर 1 वळ 8 and also chapter 13 verse 1. तशेंच अवस्वर 13 वळ 1 He's asking the children, तो आपल्या भुरग्यांक विचारता. he's urging the children तो भुरग्यांक सांगता that respect your father and mother. तुमच्या आवय बापेक मान दिया Because म्हणून. once you respect your father and mother, कित्याक केन्ना तुमच्या आवय the बापेक Lord तुम्ही will मान give you दितात, blessing in abundance. धराळ मापान देव तुमकां आशीर्वाद दिता. And Solomon, आणि साल्माव who was the wisest man, कोण सगळ्यांत ती जाणवायचो मनीस, the wisdom is coming from him. ताचे तावन जाणवाय येता.
So the commandment of God तर देवाचे उपादेश and wisdom of Solomon. आणि साल्मावची जाणवाई Of course, the wisdom was given by God Himself. वही ती जाणवाई देवानच The ताका gift of दिली the Holy Spirit. त्या पवित्र आत्म्याच्या The gift देण्याद्वारे of God the Father. ते सर देवा बापाच्या And with the देण्याद्वारे gift he became a wise man. आणि त्या देण्याद्वारे तो एक जाणवाई And his समोर wisdom he येता. says, आणि उपरांत तो सांगता he's urging the children तो भुरग्यांक ते सर सांगता to respect your parents. आवय बापेक मान दिवंक Proverbs chapter 1 verse 3. मुनिया वसवर 1:8 म्हज्या पुता तुझ्या बापेचो उपदेश ऐक तुझे आवेचे शिकवणेचो तिरस्कार करी नाका And chapter 13 verse 1. आणि अवस्वर 13:1 बुधवंत पूत आपल्या बापेन दाखवून दिल्ली सूख वळखून घेता पण बुध नातल्लो सूख वळखून घेवंक इन्कार करता Yes, my dear friends, वै मोगाच्या इष्टानो that is the will of God. ती जावन आसा देवाची खुशी That is the wisdom of God ती जावन आसा देवाची जाणवाई represented to us through Solomon. ती साल्माद्वारे येता That my dear children, की म्हज्या भुरग्यानो my dear brothers and sisters, म्हज्या भावानो आनी भयणीनो respect your parents, तुमच्या आवय बापेक मान honor दिया your parents, आवय बापेक मान दिया and the Lord will bless your life. आणि सर्विस पर And तुमची anything you do in your life, आणि तुम्ही जे कितें and तुमच्या everything you do in your life, जे कितें तुमच्या जिणेंत and तुम्ही wherever you करतात, go in your life, आणि खंयसरी तुमच्या जिणेंत तुम्ही you will be येतात, always under the network of God's blessing. तुम्ही सदांच देवाच्या You बेसावा will be खालची enveloped by येतात. the God's blessing. देवाच्या बेसावांनी तुम्ही भरतेले You will be आहात. engulfed by the God's blessing. त्याच्या बेसावांत तुमचे ते And सदांच your life will आसतली. become a blessing. आणि तुम्ही तुमचे Not जीवन only you will बेसाव enjoy the जावता. life of blessing, तेन्ना तुम्ही फकत but all बेसावाचे those who जीवित come in your पळोवचे context. पण जी सगळी तुमच्या And संबंधात wherever you येतात, go, आणि खंयसरी तुम्ही वेतात your presence itself will become a blessing. तुमचे हजरपण असे The only बेसाव thing that God जातले. says, आणि देखून असे देव and He spoke सांगता through Solomon, की त्या साल्मावाद्वारे तो that उलयता my dear children, की म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो respect your parents. आवय बापेक मान दिया Respect your parents. आवय बापेक मान दिया God said, and Jesus fulfilled in His own life. देवान जे सांगले ते जेसून आपल्या And that's जिवितांत what we जारी केले. find आणि तेच आमी पळयता In Luke chapter 2 verse 51, लूका सुवांचेला बसवर 2:50 that how he was obedient and loving, कशे तो खाल जावन आसलो आणि मोग and how he आसलो. respected and honored his earthly parents. आणि कशे आपल्या संसाराच्या आवय बापेक तो मान Jesus दितालो. himself देव जेसू स्वतः जावन respected and honored तो थंयसर मान दिता his earthly parents, आपल्या संसाराच्या आवय बापेक Mary and Saint Joseph. मोरी आणि सांजुसे. Luke chapter 2 verse 51. लूका वसवर 2:50 उपरांत जेसू तांच्या सांगाता नजरेताक पाटी आयलो तांकां तो खाल सावन जियेलो पण तांचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जागोवन दवरल्यो. So dear friends, we find पूण तेच आमी पळयता that Jesus himself की जेसू स्वता was obedient and respectful तो थंयसर खाल जालो आणि ताणें to मान his दिले own parents आपल्याच आवय बापेक in his earthly life. आपल्याच संसाराच्या जिणी But not only to his earthly parents, पूण फकत आपल्या संसाराच्या आवय Jesus बापेक was obedient and honorful, जेसू खालतो जावन आसलो submissive and obedient संपूर्ण समर्पण दिवन आसलो to the will of the Father. आपल्या बापाच्या खुशेक. And that's what we find आणि तेच आमी पळयता in Matthew मातेव chapter 26 verse 39. अवस्वर 20 आणि 30 आणि 9. आणि चिक्के फुडें वचून तो धरणीर सरपडलो आणि मागणे करी लागलो म्हज्या बापा साध्य जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट वयर सरून दिते तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय बगार तुजे जाय तशें जावं. So my dear friends, देखून मोगाच्या इश्टानो this is how we find हेच आमी पळयता that Jesus himself की स्वता जेसू was obedient and respectful, तो थंयसर खाल जावन आसलो submissive थंयसर तो सरपडून to आसलो both his earthly and heavenly Father. आपल्या संसाराच्या तशेंच सर्गींच्या And बापाक. that's the message he gave to us, आणि तोच संदेश तो आमकां दिता not only through his words, आपल्या उतराद्वारे but his own life and example, पण आपल्या जिवितांनी that honor उदाहरणाद्वारे your father and mother. की आपल्या आवय बापेक मान दिया. But how can we do it in our life, my brothers and sisters? पण
मोगाच्या भावांनो आणि बहिणींनो आमच्या जीवितान आमी ते कशे करचे How can we honor our parents? आमच्या आवय बापाय कशे मान दिवचे How can we honor and respect our father and mother? आमच्या आवय आणि बापाय कशे मान दिवचे One very simple thing that we can learn from Jesus, साधारणशी संगती जे आमकां जेजूतान शिकूंक जाता that he was submissive, की तो थंयसर सरपुडतालो he was समर्पितालो obedient, तो खाल जावन आसलो he was submissive and obedient to his parents. आपल्या आवय बापाय ते विधेय जावन तो Even चलतालो before his death, कित्याक आपल्या मरणा पयले he said to the father, ताणे बापाक सांगले Father, take this cup away from me, बाबा ही काल्स म्हज्या तावन न्ही but वारे not my will, पूण म्हजी खुशी न्ही but thy will be done. बगार तुजी खुशी जावं And this how he accepted and honored. आणि अशेंच ताणे स्वीकार केले He आणि मान respected दिलो his heavenly father. आपल्या सर्गीच्या बापाचो ताणे मान So केलो my dear friends, तर मोगाच्या इश्टान my dear brothers and sisters, मोगाच्या भावा बहिणीनो in very simple way, बहु साधारण रीतीने just by being obedient, फकत खाल आणि विधेय जावने we can honor our parents. आमच्या आवय बापायक आमकां मान We दिवंक can honor जाता our father and mother. आमच्या आवय आणि बापायक आमकां मान दिवंक जाता And that's how we find. आणि तेच आमी पळयता St. Paul is urging to the Colossians सान पाऊल कोलोसीकारांक सांगता in chapter 3 verse 20 अवस्वर 3 वळ 20 to be obedient to your parents, आपल्या आवय बापाय ते to be विधेय obedient to जावं your father and mother. आपल्या आवय आणि बापाय ते खाल जावं Colossians chapter 3 verse 20. कोलोसीकारांक बरयले पत्र अवस्वर 3 वळ 20 भुरग्यानो सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक खाल जाया हे सोम्या खरेंच मानता Yes, my dear brothers, वे मोगाच्या भावा बहिणीनो my brothers and sisters, मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो to being obedient, आमी खाल जावन जियोंचे to fulfill the will of our own parents, आमच्या सावे बापायची खुशी आमी जारी to करची being submissive to them, तांचे ते आमी समर्पण रावचे we can honor them. त्याद्वारे आमकां तांकां मान दिवंक And it जाता not only honor, we honor them. आणि फकत येनसरी आमी तांकां मान It pleases दिवचे God. ते देवाकी मानता When we honor our parents, केन्ना आमच्या आवय बापायक आमी when मान we दिता honor our father and mother, आमच्या आवय आणि बापायक आमी मान it करता pleases God. ते देवाक मानवता And that's our own intention. आणि ते जावन आसा आमची चिंता That's the only aim of our life. तेच जावन आसा आमच्या That जिविताचे everything we उद्देश do in our life, की आमी आमच्या जिवितान जे कितें we करता please God. ते देवाक मानवचे A म्हणून life which is pleasing to God. एक जिवीत आमची जे देवाक मानवता But my dear brothers and sisters, पूण मोगाच्या भावा बहिणीनो there's a contradiction also. थंयसर एक जावंक पुरो व्यक्तासी There's a आसा contrast also. ताका एक विरोधी आसा That if we do not do the will of God, जर आमी देवाची खुशी पाळिना if we do not honor our father and mother, आमच्या आवय बापायक जर आमी मान it दिना will bring us curse. ते आमकां शिराप It हाडटले will bring us suffering. ते आमकां कश्ट हाडटले And even it may bring us to death. आणि ताचे सांगात मरण ते आमकां हाडूंक शकता Because we are not fulfilling the God's will. कित्याक आमी देवाची खुशी जारी करिना Once we do not honor our parents, जेन्ना आमच्या आवय बापायक आमी मान दिना we are disrespecting God Himself. आमी सर्वीस पुराक थंयसर आमी अपमान करता And that's what we find. आणि तेच आमी पळयता Matthew chapter 15 verse 4. माते वाचोवांचील अवस्वर 15 वळ 4 देवान सांगला तुझ्या आवय बापेक मान दी आणि सो कोण आवय बापेक शिरापता तुका मरणाची शिक्षा फावो Mark chapter 7 verse 10. मार्क अवस्वर 7 वळ 10 पळया मोयचेन कितें फरमायला तुझ्या आवय बापेक मान दी जो कोण बापेक जावं आवयक जावं शिरापता ताका मरण शिक्षा दिजे Exodus chapter 21 verses 15 to 17. निर्गमम अवस्वर 21 वळी 17 ते 21 Yes, my dear friends. वे मोगाच्या इष्टानो All these three quotations, ये तिन्ही जे संदर्भ all the आसात, three verses ये तिन्ही ओळी found in the New Testament and Old Testament जे पोरणे आणि नव्या सल्ल्यान आमकां gives us the मेळटा admonition, ते आमकां थंयसर अशें सांगून makes दिता us cautious, ते आमकां थंयसर उगडास gives us the करता. warning आमकां थंयसर ते that सांगून if we do दिता not obey your parents, जर तुमच्या आवय बापेक that if तुम्ही we do मान not दिनात, respect your parents, जर तुमच्या आवय बापेक तुम्ही if we do मान not दिनात, honor your father and mother, आवय आणि बापेक सन्मान the करिनात curse will come in your life, ते नसाय ते कष्ट the तुमच्या suffering जिवितांत will येतात come in your life, कष्ट तुमच्या जिवितांत the येतले punishment will come in your life, तुमच्या जिवितांत शिक्षा and येतली even up to the
आणि ते सावन आसा punishment of death. थंयसन मरणाच्या ते शिक्षे Because पर्यंत sin brings death. कित्याक पातक मरण So when we do not honor our parents, तर जेन्ना आमच्या आवय बापेक आमी when we do मान not दिना honor our father and mother, आमच्या आवय बापेक आमी मान we दिना are in sin. आमी पातकांत आसाव And the sin leads us to death. आणि ते पातक आमकां मरणाक So when we do पावयता not honor, तर जेन्ना आमी मान दिना we are getting death. आमी थंयसर मरणात वेताव But when we honor our parents, पूण केन्ना आमच्या आवय बापेक आमी मान when we दिता honor our father and mother, आमच्या आवय बापेक आमी सन्मान करता the God gives us long life, देव आमकां लांबावक दिता life full of blessing. आशिर्वादांनी भरिल्ले एक आवक So my dear friends, तर मोगाच्या इश्टानो let us respect and honor our father and mother आमच्या आवय बापेक आमी मान दिवया and enjoy the long life, आणि लांब आवक आमी पळया long life full of God's blessing. देवाच्या आशिर्वादांनी भरिल्ले लांब आवक Hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah. हालेलुया Love you, Jesus. Love you Jesus Love you, Jesus. Love you Jesus Love you, Jesus. Love you Jesus Praise you, Jesus. Praise you Jesus Praise you, Jesus. Praise you Jesus Adore you, Jesus. Adore you Jesus Adore you, Jesus. Adore you Jesus Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah जण एकले आमी धीमे घालया विशेष रितीन ह्या जाग आमच्या खातीर मागतालो. Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Almighty God, we praise and thank you for all the blessings that you shower upon us. Thank you for the message that you gave to us. Thanks for the commandment that you gave to us. Commandment that directs our life. Thank you, Jesus, for giving the parents in our life. They reflect your presence in our life. When we see our father and mother, when we see our parents, we can imagine you that you are also like that. You are our Heavenly Father. Almighty Father, we praise and thank you. And very especially we're praying for all the parents, all the father and mother, that you give them the good health, give them all the blessings in their life. They make so much sacrifice in our life as you made for the people of Israel. You went through difficulty, you went through pain. By your disobedience, you were hurt, yet you are loving. Lord, same way our parents also loving us. But give us the grace that we can honor them. We can be submissive to them. We can be obedient to them as your heavenly Son, as your only Son, our Lord Jesus Christ was obedient to you. Obedient even unto the death. Even unto the cross, he was obedient and submissive. Lord, we pray for all the children, those who find difficulty in honoring their parents, all those children, those who find difficulty in being submissive to their parents, for all the children, those who find difficulty in being obedient to children, for all the children, those who find difficulty in loving and taking care of the parents, very especially the parents, those who are senior citizens, those who are old, those who are bedridden, those who are homebound, we pray for them that God grant them the good health. And very especially we pray for all children, those who are taking care of them. Give them the knowledge, give them the understanding. As you give the understanding and knowledge and wisdom to Solomon, so you urge the people to be respectful and to be obedient to the parents. Very especially for young people we are praying, Lord. They are finding difficult at times to fulfill, to follow their parents, to being submissive, to be obedient. Give them the gift of being obedient, being the gift of being submissive, the gift of being loving and caring, Lord. You are Lord Almighty, and you can only guide them. You can only bless them. Give them, do not give them the life of punishment. Do not give them, bring to the punishment of death, but rather give them the life of blessing, the long life full of blessing. Hallelujah. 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 आमची तकलें बागोवया निमाण्या बेसामाक आमी तयार जाया. Sacrament,
स्तुति फावो ससना शासना ओ सागवे ओ होवी ओ सागवे होवी सर्गा स्तुति फावो ससना शासना ससना शासना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान विशेषतेन आज ब्रेस्तार जावन आसा आमचे 3 दिसाचे ओपन कन्वेन्शन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइस्ट ओपन कन्वेन्शन ब्रेस्तार शुक्रार आनी शनिवार सांजेर 6:30 9:30 वरां पर्यंत. सांगा एकामेकाक. प्रत्येक तरान जायते प्रिचर त्या सुवातेर आसतले. सुमेची वर्ती सकत आनी वर्ती पदवी आमी अनुभव करया. प्रत्येक तरान इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा 10 ते 3 सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च. थंय फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस आसा. येया. तशेंच म्हज्या मगाच्यान प्रत्येक तरान मार्चाच्या 5 तारखे आमची कोंकणी कावन्सिलाची रॅली आसा सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च दनपार 2:30 ते 5 वरां पर्यंत. अर्गा वाकाणी, शिकोवण, पवित्र सकाळचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान. तशेंच म्हज्या मगाच्यान प्रत्येक तरा मार्च 4 तारखे शनिवार ठाणे पोखरान आवर लेडी ऑफ मर्सी चर्च पोखरान ठाणे सकाळी 8:30 वरां तावन 4 वरां पर्यंत 1 डे आउटरीच आसतली. हांव आनी म्हज्या एंटायर टीम अर्गा वाकाणी, स्तुती, पिडे सदर, विशेष मागणे, आराधन आनी मिसाचें बलिदान. येया. तशेंच म्हज्या मगाच्यान प्रत्येक तरान हांवें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे मार्च 5, 6, 7 आयतार सोमार मंगळा सेंट लॉरेन्स चर्च ठाणे डिसोजा वाडी हांगा सांजे 7 ते 9 विशेष रितीचे रितीर 3 दीस आसतले. तुमी तुमच्या कुटुंबाक भुरग्यां बाळांक जाण एकल्या सांगात घेवन त्या सुवातेर येया. तशेंच मार्चच्या 8 तारीख बुधवारा आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बांयदार थंय इवनिंग होली त्या दीस सांजे 4:30 ते 9:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन, शिकोवण, मिसाचें बलिदान. येया. जाणेकली समेच्या दैवी सक्ती आमी अनुभव करया. तशेंच मागया आमी हर एका मांडवळे खातीर ह्या 3 दीस ओपन कन्वेन्शन बँड्राइस्टाक सुखानासतना आसतावन 3 दीस सुखानासतना येया आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. मागेलें नांव सुनीता. हांव मागेल्या चेडवाचे टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिने कृपेचे कॉयन गिळले. आमी मस्त भियेले. कालेकरीचे म्हणून कळूंक ना आनी आमी डॉक्टराक गेले आनी एक्सरे काडले. एक्सरेंत 1 रुपये कॉयन दिसताले आनी की चड भियेले आनी जेजू कडेन मागले आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडले आनी तेणे आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. आमी सकट ते रिपीट केले आनी एकूच राती भितर ते मोशनांतन भायर गेले. इतले व्हडले अजाप केल्या धन्य देवाक आमी अर्गान दिता. हालेलुया, हालेलुया. आनी तशेंच आमच्या खातीर मागेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं दी म्हणून मागता. हालेलुया. हांव म्हज्या पुताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या वर्त्या आजापा विशयान साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो पूत ताचें शिकप जावन 8 म्हयनो काम नासतना घरा आशिल्लो. मागीर विजिटींग विजा काडून दुबय गेलो. ताणें मस्त कडेन इंटरव्यू दिल्ले पूण एक्सपिरियन्स नातल्या वरवीं ताका खंयचेंय काम मेळों ना. ताका एक काम मेळच्या खातीर मागोवंक हांवें ब्रदर प्रकाश पिटिशन बरोवन घाल्लें आनी तांणी म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जॉन 14:14, जॉब 8:7 आनी किर्तन 91:15. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सगळीं रिपीट करनासल्ल्यान 6 म्हयने काबार जावन आयल्यारी ताका एकूय काम मेळों ना. म्हजो पूत 6 म्हयने रुमान बसून उदेदस्पोर जावन गेल्लो. म्हज्या पुताक हांव सदां युवाजनाचें रायज विथ जिसस मागणें आयक म्हणून सांगून सदां सकाळीं धरतालें पूण तो मागणें आयकनातलो. 6 म्हयने गेल्यारी ताका काम मेळनातलें पळोवन ताकाय फुडारा विशीं चिंतून कंत सुरू जाली आनी ताणें मागणें आयकूंक सुरू केलें. युवजनाच्या नंबराक पिटिशन बरोवन घालें. ताणेंय घालें
आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ताणें रिपीट करूंक सुरू केले आनी लागसार आशिल्ल्या इगर्जेक सदां मिसाक वचून सक्रामेंता मुखार बसून मागूंक सुरू केलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून धरून आनी इगर्जेक मिसाक सदां वचून मागूंक धरिल्ल्या 8 दिसां भितर काम दिवंक जायना म्हूण फाटीं धाडिल्ल्या कंपनींत ताका कामाक जॉयन जावंक कॉल आयले. ताका एका बऱ्या कंपनींत काम मेळ्ळें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाच्यांकी देव बरें करून दी आनी तांच्या मिसां वावरान तांकां जैत लाबूं दी म्हूण मागता. तशेंच काम मेळनासतना खंती बेजारायत आशिल्ल्या सरी वाचणांक काम फोव जावन दी म्हूण मागता. आर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव स्टेला बॉम्बेतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हजो बाचो रोशन हार्ट एटॅकाक आयिल्ले 20 तारखेर. डॉक्टरान ताका बायपास करीचे म्हणून सांगिल्लें. ऑपरेशन नासतना बरो जावन फाटीं घरा येवचे खातीर हांवें पेटिशन घाल्लें. म्हाका देवाचें उतर किर्तन 41:3 आनी जेरेमिया 33:6 दिल्लें. हांवें तें देवाचें उतर म्हज्या सगळ्या कुटुंबाच्या सांदांक दिल्लें आनी आमी सगळीं तें रिपीट करून आसल्या. देवाक जावं आर्गां, होगळाप, महिमा. ऑपरेशन नासतना एन्जिओप्लास्ट करून ताका घरा पाटी धाडलें. आतां तो बरो आसा. देवाक जावं आर्गां. म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या बायेची. तिका रातीची न्हीद पडनासली. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका किर्तन 4:8 आनी मण्यो 3:22 देवाचें उतर दिल्लें. तें आमी सदां दीस रिपीट करून आसा. आतां म्हज्या बायेक रातीची न्हीद पडटा. म्हजी तिसरी साक्स म्हज्या बॉसाची. 2018 म्हज्या बॉसाचें शॉप BMCन तोडलेलें. म्हज्या बॉसान परत तें उबें केलें आनी कोर्टान BMCचेर केस घाल्ली. त्या लागून BMC मस्तू रागार जाल्ले आनी कोर्टाची तारीख फटाफट दिवंक लागली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका देवाचें उतर लूक 1:37 आनी जॉब 42:2 रिपीट करूंक दिल्लें. आतां केस चालू आसा पूण देवा आतां मिसर राखून व्हेल्ल्या हांव म्हज्या देवा काळजाच्या गुंडायेतावन आर्गां दितां. आर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. तशें डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो विस्नार आशिर्वाद तांचे वयर मागता. आमेन. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हज्या फायनल इयर डिग्रींत बरे मार्क्स मेळोवंक हांवें डिवायन मर्सीक पेटिशन घाल्लें. हांव ते वर्ड ऑफ गॉड सदांय रिपीट करनासलें. देवान म्हाका बऱ्यान बरे मार्क्स फावो केल्ल्याक देवाक हांव काळजांतल्यान आर्गां भेटयतां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी हांवें म्हजी IELTS एग्जाम बरयली आनी म्हाका 2 पटीस IELTSले मार्क्स मेळोना. 3rd अटेम्प्टांत देवान म्हजे मागणी आयकून म्हाका बरे मार्क्सार पास केल्ल्या खातीर देवाक हांव आर्गां दितां. म्हज्या खातीर मागल्यांक सुमेस्तांक देव बरें करून दी म्हूण मागतां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.